आतां आमी होंडा पोलीस स्टेशनार आसा. आत्तांच आमी पोलीस स्टेशनाक सगळे आमचे इनवर्डाक दिलां लेटर, इल्लिगल फिलींग चलता तें उणीर हांगा. आनी तेणी आमचें सगळें म्हणणें आयकोन घेवन आमकां बरो रिस्पोन्स दिला आनी फुडें ते आमकां सपोर्ट करतले अशें आस्वासन धरता आनी आमी फुडें वयता. सो मुद्दो म्हटल्यार खंय तरी इल्लिगल लँड फिलींग जावपाचे प्रकार मडकय मतदारसंघात अशें सरस जाल्ले आसा आनी एका खंय तरी कायदो कानून ना असो दिसता. कित्याक कोणूय येतात, कोणूय डंप करता, हें कितें चल्लां म्हणजे प्रशासन खंय तरी सुस्त न्हिदलां अशें दिसता. ते आमी आमचो फोंडेचो पी I ताका मेळ्ळे आनी तेणी आमकां सविस्तर रिप्लाय वेवस्थीत दिलो आनी कन्सर्न ऑथॉरिटीक तांणी कळय म्हटलां आनी आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीकूय कळयतले. आनी हे इल्लिगल जे डंपींग बिंपींग जाता ते पंचायत ज्युरिडिक्शनान पडटा. ते पंचायतीचे पंच बिंच आसता पळय, तेंच्यांनी हेजेर देखरेख दिवन खंय तरी योग्य कारवाई करपाक जाय, तितलें आमी सांगूंक सोदता. सो देव बरें करूं. आमचे मदीं जे उंडीर गांवचे गांवकरी आसा, सो तेणी आतां पी I तांकां बरो रिस्पोन्स दिल्लो आसा जेन्ना हांगा लेटर इनवर्ट केल्ले तेणी. तशेंच बाकी डिपार्टमेंटाक तुमी जे लेटर्स दितले, सो ते केन्ना तुमी फॉलो करतले? आतां सद्याक टायम जाला मंडे म्हणल्यार आमी डी सी पीक, फॉरेस्टाक सगळ्यांक लेटर आमी कंप्लेन करतले पिवनाक आनी हेजेर बेगिना बेगीन एक्शन घेवची अशें आमी गव्हर्मेंटाकूय सांगूंक सोदता. आनी तशेंच जो तुमचो लोकल आमदार आसा, सो तेजे कडेन तुमी कितें मागपाक सोदता? कित्याक आमदार हे लोकां खातीर आसता, सो एक आमकां न्याय दिवपा खातीर ते आमी एसेंब्लीत हाडटा. सो तुमची कितें अपेक्षा आसा आमदारान तेजेर कितें एक्शन घेवपा म्हणून? हें सगळें ही सगळी करणी आमदाराचीच. आमदार आमदाराक आमी कितले फावटी निवेदनां दिलीं, स्वताक तेणें येवन आमच्या गांवाक आमच्या मांडार येवन सांगलेलें आसा की तुमकां नाका जाल्यार हाडिना म्हणून. आनी हो आमदार आमचें आनी कितें पद आयकतलो? आमी ताका तरी आनी मान दिवपाक तयारूच ना. तेन्ना तेणें जावन सांगचें बाबा हो प्रोजेक्ट आपूण स्क्रॅप करता, तेन्नाच गांव ताका मानूंक शकता. देव बरें.